नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता. मुखेल खबरो. राज्यातल्या बायलां आनी चलयांच्या सुरक्षे खातीर अंगणवाडींनी आत्मरक्षणाचे धडे दिवपी खासा मोहीम चालीक लायतले अशी माहिती मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. घर मंत्रालयान दिवचल पुलीस स्टेशनाक ह्या वर्साचे भारतातले 5वे उत्कृश्ट पुलीस स्टेशन म्हूण मान्यताय दिल्या. राष्ट्रीय भगवत गीता पठण सर्तीत मोक्षा तिरोडकार हिका पयली सुवात मेळ्ळा. गोंय सरकारच्या म्हायती तंत्रज्ञान आनी पर्यटन खात्यान सरला एव्हिएशन प्रायव्हेट लिमिटेड वांगडा समजिकायेची कबलात केल्या. राजस्थानात जाल्ल्या खेलो इंडिया विद्यापीठ खेळा सर्तीत दादल्यांच्या बीच व्हॉलीबॉलात गोंय विद्यापीठान उपविजेतेपद जिखले. आता पुराय खबरो. राज्यातल्या बायलां आनी चलयांच्या सुरक्षेच्या फाटभुंयेर आतां गोंय बायल आनी भुरगीं उदरगत खात्या वतीन राज्यातल्या अंगणवाडींनी आत्मरक्षणाचे धडे दिवपी खासा मोहीम चालीक लायतले अशी माहिती मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. बायलांक सुरक्षा दितना स्वताचेर केन्ना वायट प्रसंग आयलो जाल्यार आत्मरक्षण कशें करप हे विशीं प्रशिक्षण दिवपी कार्यशाळा कांय अंगणवाडींनी सुरू जाला आनी ह्या कार्यशाळेक बायलां तशेंच चलयां कडल्यान उपाट प्रतिसाद मेळटा अशें तांणी सांगलें. सशक्त नारी मोहीम देशभर चालीक लायतना बायलांची सुरक्षेक लेगीत म्हत्व आसा. तांकां आत्मनिर्भर, सक्षम आनी निडर करपाच्या वचनाक कटिबद्ध आसतना भाजपाच्या सरकारान हो म्हत्वाचो उपक्रम चालीक लायला अशें तांणी मुखार म्हणलां. घर मंत्रालयान दिवचल पुलीस स्टेशनाक ह्या वर्साचे भारतातले 5वे उत्कृश्ट पुलीस स्टेशन म्हूण मान्यताय दिल्या. पुलीस निरीक्षक विजय राणे, उपअधीक्षक श्रीदेवी बीव्ही, पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांच्या फुडारपणा खाला दिवचल पुलीस स्टेशनान गुन्यांव नियंत्रण आनी सोद घेवपाच्या मळार उत्कृश्ट कामगिरी केल्या. तशेंच फाटल्या 6 म्हयन्यांत भुरग्यांक अनुकूल अशी कुडी, जीम, कर्मचाऱ्यां खातीर बरें कॅन्टीन, नितळ बॅरेक अशा सोयी करून पुलीस स्टेशनाची मुळावी बांदावळ सुदारला. ह्या सगळ्या निकशांचो विचार घर मंत्रालयाच्या पंगडान केल्ल्या सर्वेक्षणात केल्लो. दिवचल पुलीस स्टेशनाक भारतातले 5वे उत्कृश्ट पुलीस स्टेशन म्हूण मान्यताय मेळप हो गोंय पुलीस आनी घर खात्या खातीर एक अभिमानाचो खीण जावन आसा. मजगतीं मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हे खातीर दिवचलचे पुलीस आनी कर्मचाऱ्यांक परबीं भेटयल्यात. गोंय सरकाराच्या म्हायती तंत्रज्ञान आनी पर्यटन खात्यान सरला एव्हिएशन प्रायव्हेट लिमिटेड वांगडा समजिकायेची कबलात केल्या. हे वरवीं पर्यटन आनी तंत्रज्ञान मळार नव्यो शिमो उक्त्यो जातल्यो. राज्यांत प्रगत डिझायन आनी उदरगत केंद्र स्थापन करपाची आनी गोंयच्या फुडाराच्या पर्यटना खातीर प्रणालींचो आस्पाव करपाची बुन्याद ह्या कबलातींतल्यान जाता. पाटोच्या पर्यटन भवनात जाल्ल्या ह्या कार्यावळीक म्हायती आनी तंत्रज्ञान आनी पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, म्हायती आनी तंत्रज्ञान खात्याचे संचालक कबीर शिरगांवकर, पर्यटन खात्याचे संचालक केदार नायक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ही भागीदारी गोंयच्या फुडल्या पिळगे खातीर गतीशीलताय आनी डिझायन चलीत उद्देगात प्रवेशा खातीर मुळाव्यो सुविधा निर्माण करता. तशेंच राज्यांत VTOL तंत्रज्ञान आनी प्रगत एरोस्पेस डिझायन आयिल्ल्यान नवोपक्रम, पर्यटन आनी शाश्वत गतीशीलते खातीर नव्यो शक्यताय उक्त्यो जातात. हो सहकार कुशळटाय, प्रशिक्षण आनी उच्च मोलाच्या नोकऱ्या वरवीं गोंयच्या तरणाट्यां खातीर मार्ग उक्तो करतलो अशें तांणी म्हळां. गोंयांत हाडिल्ल्या दर एका नव्या तंत्रज्ञानाक लागून राज्याची अर्थवेवस्था घटमूट जाता आनी पयलीं लोकांक ताचो लाव जावचो हे आमची मोख आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. हे भागीदारी वरवीं सरला एव्हिएशन नवनिर्माण, सर्जनशीलताय आनी प्रगत एरोस्पेस तंत्रज्ञान उदरगतीचे केंद्र म्हूण गोंयांत पावल दवरतले अशें संचालक कबीर शिरगांवकर हांणी म्हळां. पर्यटन मळार नेटान उदरगत जायत आसा आनी प्रवेश आनी अणभव ह्या दोनूय गजालींक वाड दिवपी अभिनव मोबिलिटी उपाय आपणावपाक गोंय बरे स्थितीत आसा. ह्या कपलाती वरवीं आमी हॉस्पिटॅलिटी भागधारक आनी ऑपरेटरां वांगडा लागींच्यान काम करतले आनी गोंयच्या मळार VTOL तंत्रज्ञान कशें एकठांय करूं येता हाचो अभ्यास करतले अशें पर्यटन संचालक केदार नायक हांणी सांगलें. उड्डाण वेळापत्रकांतल्या खर व्यत्ययाचेर उपाय आनी विमान सेवा कळाव करिनासतना सुरक्षीत करपा हेतान नागरी विमान सेवा मंत्रालयान विमान कंपन्यांनी खासा करून इंडिगो कडल्यान बेगोबेग अंमलबजावणी करपा खातीर उपाय आंखल्यात. भौसाक जावपी असुविधाय उणी करपा खातीर आनी खासा करून इंडिगोच्या सेवांनी स्थिरताय परतून हाडपा खातीर आदेश जारी केल्यात. विमान प्रवाशांक जावपी त्रासा विशीं केंद्र सरकार पुरायपणान सादूर आसा आनी सगळ्या भागधारकां वांगडा उलोवप चालू आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रूपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। Next Gen GST, better and simpler. आता मुखावेल्यो खबरो. चिन्मय मिशन हे संस्थेन आयोजित केल्ले राष्ट्रीय पावंड्यावेले भगवद्गीता पठण सर्तीत मडगांवच्या मोक्षा महेश तिरोडकार हिणे ड गटात पयली सुवात मेळयली. चिन्मय मिशन हे संस्थेन दिल्ले खबरेत हे सर्तीत 16 राज्यांतल्या वट्ट 178 राज्य पावंड्यावेल्या सर्तीच्या निमण्या फेरयेंतल्या पयल्या क्रमांकाचेर आयिल्ल्या 6 गटांतल्या पात्र सर्तकांनी वांटो घेतिल्लो अशें म्हळां. चिन्मय मिशन हे संस्थेक 75 वर्सां पुराय जाल्ल्यान ही सर्त घडोवन हाडिल्ली. राष्ट्रीय पावंड्यावेली ही सर्त पुणे हांगा जाली. मोक्षा ही 5वे यत्तेत शिकता. चिन्मय मिशनाचे भगवद्गीता श्लोक पाठ वर्ग प्रशिक्षक छाया वैद्य हांचे मार्गदर्शन तिका फावो जालें अशें हे विशीं दिल्ले खबरेंत म्हणलां. गोंयच्या दर्यादेगां मदीं वाड जावन तिची लांबी 193 किलोमीटर इतली जाल्या. वर्स 1970च्या दशकात 160 किलोमीटर इतली आशिल्ली. 33 किलोमीटरांत तातूंत वाड जाल्या. केंद्रीय भूविज्ञान राज्यमंत्री जितेंद्र सिंग हांणी राज्यसभेत ही माहिती दिली. राष्ट्रीय जलविज्ञान कार्यालयान देशाचो सगळ्यांत आदलो वैज्ञानीक विभाग आनी राष्ट्रीय मॅपिंग एजन्सी सर्वे ऑफ इंडिया हांच्या मस्तीन पुनर्विश्लेशण केल्लें. हें काम राष्ट्रीय सुरक्षा परिशद सचिवालयातल्या संदर्भावरवीं केल्याचें सिंग हांणी सांगलें. दर्यादेग संरक्षण आनी उदरगत सल्लागार समितीन देशांतल्या सगळ्या राज्यां खातीर सुदारीत दर्यादेग लांबायक मान्यताय दिल्या. राष्ट्रीय पावंड्यारूय नव्या विश्लेशणा खाला भारताची दर्यादेग 7,516 किलोमीटर वेल्यान 11,098 किलोमीटर मेरेन वाडिल्ल्याची माहिती सिंग हांणी दिली. गोंयांतल्या मुखेल वेंचणूक अधिकारी कार्यालयान आयज जाहीर केल्ल्या प्रमाण वट्ट 11,80,421 गणना फॉर्म जे राज्याच्या मतदार वळेरीच्या चालू आशिल्ल्या विशेष सघन पुनरावृत्ती म्हळ्यार SIRचो भाग म्हूण सद्याच्या 11,85,034 मतदारांपैकी 99.61% आसात. ते एकठांय केल्यात आनी ताचें डिजिटायझेशन केलां. मुख्य वेंचणूक अधिकारी कार्यालयान सगळ्या मतदारांक विनंती केल्या ज्यांनी अजून तांचे गणना फॉर्म सादर करूंक ना तांणी ते बेगिनात बेगीन सादर करचे. गणना फॉर्म सादर करपाची निमाणी तारीख 11 डिसेंबर मेरेन वाडयल्या. अदीक सोयी खातीर मतदार तांचे गणना फॉर्म voters.eci.gov.in ह्या संकेतथळा वरवीं ऑनलायन सादर करूं शकतात. मजगतीं गोंय विद्यापीठांतले राज्यशास्त्राचे सहाय्यक प्राध्यापक रावजी गांवकर हांणी मतदार वळेरींतल्या खाशेल्या पडताळणी विशीं म्हायती दिली. Dear citizens, your vote is your voice and every voice matters. The Election Commission of India is conducting the special intensive revision of the electoral rule, giving each eligible citizens an opportunity to ensure their name is correctly included in the voters list. I appeal to all the residents to actively participate in this important democratic exercise. जिल्लो पंचायत वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर उमेदवारांच्या प्रचाराक नेटान सुरवात जाल्या. दिवचल, पाळी, लाटंबारचे आनी मये ह्या भागांतल्या विंगड पक्षांच्या उमेदवारांनी आपल्या प्रचार कार्याक सुरवात केल्या. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे सांखळी आनी पाळी मतदारसंघात, दिवचलचे आमदार चंद्रकांत शेटये आनी मयेचे आमदार पेमेंद्र शेट हे आपापल्या पक्षाच्या उमेदवारांच्या प्रचारा खातीर वावुरतात. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेत चडांत चड तापमान 33.6 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24.7 अंश सेल्सियस नोंद जाला. फुडले कांय दीस राज्यांत हवामान सुकें उरपा सयत सकाळच्या वेळार धुकें पातळपाची शक्यताय खात्यान उक्तायला. 28 नोव्हेंबर ते 1 डिसेंबर मजगतीं जाल्ल्या खेलो इंडिया युनिव्हर्सिटी खेळा सर्तीत गोंय विद्यापीठान दादल्यांच्या बीच व्हॉलीबॉलांत उपविजेतेपद जिखलें. कर्णधार सुयश प्रभुदेसाय आनी कश्यप बखले हाच्या वेगवान अर्धशतकाच्या जोरार गोंयान सय्यद मुश्ताक अली T20 क्रिकेट सर्तीच्या लीग मॅचीत बिहाराक 5 विकेटींनी हारायलो. आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. राज्यांतल्या बायलां आनी चलयांच्या सुरक्षे खातीर अंगणवाडींनी आत्मरक्षणाचे धडे दिवपी खासा मोहीम चालीक लायतले अशी माहिती संबंदीत खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. घर मंत्रालयान दिवचल पुलीस स्टेशनाक ह्या वर्साचे भारतांतले 5वे उत्कृश्ट पुलीस स्टेशन म्हूण मान्यताय दिल्या. राष्ट्रीय भगवद्गीता पठण सर्तीत मोक्षा तिरोडकार हिका पयली सुवात मेळ्ळा.
राजस्थानात जाल्ल्या खेळो इंडिया विद्यापीठ खेळात दादल्यांच्या बीच व्हॉलीबॉलात गोंय विद्यापीठान उपविजेतेपद जिखले. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.